ही आता म्हाका जाली 79 years आणि म्हजो बापूय म्हणजे 1.5 वर्सां वयर जातली. आज्याचो जो म्हज्या आज्याचो जो आजो आशिल्लो ताणें हाडिल्ली ही मुर्ती बी आमची न्हय. एक साधू खंय आपल्या हातून घालून मोडतालो आनी ताणें कितें जालें हें जाता जाता एका माशेलान एका हाजे कडेन आमची ही आसता न्ही भावीक देवाची सेवेकरी तांच्या थंय ताणें जीव सोडलो. तिणें कितें केलें त्या देवाची पोटी हे आशिल्ली पेटी ती काडली आपल्या मळ्यार दवरली आनी ताची पुजा जायना. तो भिक्षा मागून माधुकरी भिक्षा म्हणटा माधुकरी मागून तो ताका नैवेद्य बी दाखोवन आपूण जेवतालो. करता करता ती थंय वयर उरलें न्ही मळ्यार मागीर तिका त्रास जालो आनी तें प्रसाद घेतलो. प्रसाद घेतलो आनी त्या प्रसादाची सांगलें कितें ही जी पेटी आसा तातूंत देव आसा आनी ताका सगळें आशिल्लें रे ते साक्षात अनंत म्हणजे विष्णू रुपान आसा तो अनंत म्हणजे शेष नागाचे विष्णू रूप. आनी ताणें कितें मागीर तें ती गेली आमच्या हाजे कडेन आज्याचो बापूय आमचो आसा न्ही ताजे कडेन गेले आनी ताणें सांगलें ही आतां हें करूंक जाय म्हणून. ताणें सांगलें कितें आपूण घेता आनी सगळें आशिल्लें एका भांगराच्या शेटीक आसलेली ते सगळे भांगर म्हणून म्हणजे आपूण घेतलो. ते एकदां आपल्या पुजेक लायलो तर आपूण तुका आनीक दिना कित्याक एकदां पुजेक लायल्यार परत आपूण घेवचाय ना म्हणून. ताणें जेन्ना ते शेटीन सांगलें न्ही शेटीकूच ताणें जेवण भरपूर मात दिलो तेजे भुरग्या मळान आनी ही जी कोण आमची भावीक आशिल्ली न्ही तिच्या भुरग्या मळान आनी मागीर तेणें हें करून हें केलें आनी मागीर तो उरलो. ते म्हणजे आतां खंयचे येयलो म्हाका दिसता म्हज्या हिसपान मिनिमम 250 वर्सां जावंक जाय. हाजो आतां जो परंपरा फॉलो करता ही हय ती कितें म्हणून कशी म्हणजे कितें आसा ना ह्या हाका 14 तरेची नाप करप जेवणाक सुद्दां नैवेद्याक जेवण 14 तरेची पळय हे आतां नेवऱ्यो अशें मोदक बी करता तसले 14 तरेचे करप आनी 14 गाडीचो दोरो सुद्दां जर बांदता न्ही 14 गाडी ह्यो म्हणजे गोबायलान बांदपाचो ती. आनी हें कितें करता हें जें व्रत आसता एकदां केलें जाल्यार कंटिन्यू 14 वर्सां करूंक जाय अशें शास्त्र आहा. 14 वर्सां तुज्यान जायना जाल्यार सोडूं येता नाल्यार कंटिन्यू फुडें सुद्दां येता. आतां आमच्या आज्याच्या आज्यान केल्लें मागीर आमच्या आज्यान केलें हाज्या फाटल्यान म्हज्या बापायन 52 years काय 56 years केलां व्रत. ताज्या फाटल्यान आमचो म्हजो बापूय भायर जाता म्हज्या भावान व्हडलो भाव जो आसा न्ही ताणें 28 वर्सां केलें आनी आपल्याक म्हणलें जावनाका मागीर म्हाका दिला. आतां हांव जालें म्हणजे आतां 11 वर्सांनी हांव करता हें अशें व्रत. आनी हातूंत कितें आसा जेंकां भुरगीं जायना न्ही ती हांगा देवा कडेन सांगून घेता आमच्या शेष नागा कडेन. कितें आसा मेन म्हणजे जो आमी कलश पुजेक लायता न्ही ते कलशाचेर आमी उदक दिता कोणाक जो कोण तीर्थ कोण जो भुरगीं ना न्ही ताका त्याने तें व्हरपाचें आनी सगळें माथ्यार शाबू बिबू जाय शाबू मुलान न्हावपाचें आनी मागीर हें निमाणें वतलें आनी मागीर पुसपाचें मागीर तुका आनी ताजे वयर उदक घालप ना. म्हजें नांव रघुवीर महाले हांव महाले फॅमिली अनंत व्रत ट्रस्ट हाजो मेंबर आनी महाले फॅमिलीचो मेंबर. ही जी मद अनंत व्रत जो आमी हांगा पाळटा तो गेली 100 वर्सां आमी हांगा पाळटा. हो व्रत आमचो एक्चुअली कुमारजुंवे थंयच्यान सुरू जाल्लो जेन्ना एक संत अशें म्हणटात की आमकां जाणट्यांनी सांगला आमचो एक संत तांच्या दारार आयिल्लो की उदक दी म्हणून. उदक पितकीर ताणें ही मुर्ती आमकां व्रत करपाक म्हणून दिलो आनी तो थंयच गेलो. त्या निमित्ताच्यान जो आमी व्रत सुरू केलो तो व्रत अजून पर्यंत चालू आसा. तेन्ना ती मुर्ती मेळिल्ली त्या मुर्ती बरोबरूच आमकां साळीग्रामूय पुजपाचें आशिल्लें. सो गंधाकी रिवरान म्हज्या ग्रँडफादरान रामकृष्ण रघुवीर महाले तांच्यांनी गंधाकी रिवर तशेंच म्हज्या आज्यान रघुवीर महाले तांच्यांनी वचून गंधाकी रिवरांतल्यान नेपाळ जे आतां नेपाळान आसा थंयच्यान हे साळीग्राम हाडिल्ले जे आमी साळीग्राम आतां अनंत व्रता बरोबर पुजता. आमची हांगा व्रत म्हणल्यार कशें जाता की आमचो साळीग्राम आसा ताजे अभिषेक जाता तशेंच घरान आमची बांय जी आसा ती उगविल्ली आपुणूच जावन जो सोर्स हांगा उगवल्लो ताका आमी यमुना म्हणून ट्रीट करता आनी त्या यमुनान अभिषेक करून हे साळीग्राम ताजे वयर दवरून ही पुजा करता. ताच्याच बरोबर ही पुजा करतकीर जे तीर्थ उत्तर पुजे नंतर दुसऱ्या दिसा उत्तर पुजा करतकीर जे हे तीर्थ आसता ते आमी बायलांक भितर वांटता. जांकां कोणाक भुरगीं जायना तांकां डिफिकल्टीज आसा तांकां हे तीर्थ दिल्या उपरांत तांकां देवाचो प्रत्यय येता आनी ज्या 1 वर्सान 1.5 वर्सान तांकां भुरगीं जाल्या उपरांत तांच्यांनी हो मन्नत कशी तांच्यांनी हांगा येवन तो भुरग्याक माटोळी बांदप आसता. माटोळीक आमी तांच्यांनी एक कुळवे दिवप आसता एक नाल्ल
आनी तांकां जाय ती मना प्रमाणे फ्रुटां आनी तो माटोळेक जो पुडवे बांदून तो झोपाळो करप आनी भुरग्याक तातूंत दाखोवप ही एक प्रथा आमी बरी 60 वर्सां जाली आमी हांगा करता.